पळय आयज हो कोलाचो एक जेन्युइन इश्यू आसा जो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा मुर्मगांव आनी जो पोर्टान जो कोल हँडलिंग जाता बाय अडानी आनी JSW हे दोगांय कंपनीक लागून जो जेन्युइन इश्यू आसा तेजे लागून आमी आवाज उठयलेलो आसा आनी हे फुडें सुद्दां कंटिन्युअसली असेंब्लीन सुद्दां हो आवाज आमी उठयलेलो आसा तेज्या लागून तुमकां सगळ्यांक खबर आसा फाटल्या दिसांनी जो एक कोल थंयचो जो लो ग्रेड कोल येयलो इंडोनेशियन कोल येयलो आनी तेज्या लागून तेजो वास जो जावपाक लागलो आनी तो आख्या कॉन्स्टिट्युन्सीन इफेक्ट जालो तेज्या उपरांत आमी तेजेर खुबशे प्रिकॉशन घेतले आनी ते प्रिकॉशन घेतल्या उपरांत आमचे हेजेर जाले तेजे उपरांत आमी आयज पळयलेले आसा कितें जे आमकां इन रायटींग जे आमच्या अडानीन दिल्लेले आसा इन रायटींग आनी ते इन रायटींग आमी तेंचे वचून घेतले आसा आनी आतां सद्या खंय तरी जो वास आसा पळय तो खंय तरी कंट्रोलान आसा बट तेजेर हे इशू काबार जायना हो विशय आसा तो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या फुड्यांनी मांडलेलो आसा आनी आमचे जे सगळे थंयसरले कावन्सिलर्स असलेले म्युन्सिपालिटीचो चेअरपर्सन आसलो तेंच्यांनी एक मिटींग आपयलेली स्पेशल मिटींग आनी ते मिटिंगेक हांव स्वता उपस्थित आसलेलो आनी तेंच्यांनी एक रेजोल्युशनूय घेतलेलें आसा आनी तांकां हांवें एश्युअर केलेलें की ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा बरोबर मिटींग फिक्स करतलो त्या प्रमाणे फाल्यां 4 मिटींग फिक्स जाल्लेली आसा सगळे आमचे कावन्सिलर चेअरपर्सन आमचे मुर्मगांवचे हांव तांकां अपील केल्लेलें आसा की 25 कावन्सिलरांनी हे मिटिंगेक एटेंड जावचे जेंकां हो विशय लागता सगळ्यांकूच लागता आख्या मुर्मगांव तालुक्याक लागता हो विशय सगळ्यांनी एटेंड जावचे म्हणून हांवें तांकां अपील केल्लेलें आसा आनी म्हाका दिसता ते फाल्यां सगळे जाण येतले हांगा ते मेमोरंडम कितें आसा ते आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक दितलो आनी हो खंय तरी विशय आसा तो सेटल जातलो जे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान अजून पर्यंत आमकां जे उतर दिल्लेलें आसा हावसांत म्हाका स्पेशली दिल्लेलें आसा कितें जो कॅपिंग घातलेलो आसा तांकां कोल तो एक सुद्दां टर्न वाडपाना म्हणून आनी त्या प्रमाणे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आपले उतार दवरलेले आसा अजून पर्यंत थंयसर जो इन्क्रीज कोल जो हँडल जाता पळय जे दोनी कंपनी एक टन सुद्दां तेजे भितर इन्क्रीज जाल्लो ना आनी आयज सुद्दां हालींच आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान उतर दिलें आसा की एक सुद्दां टर्न थंयसर इन्क्रीज जावपाक दिवपाना जे चल्ला ते प्रमाणे आनी जो वास येता तो कोल लो ग्रेड कोल येता पळय तो गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान सुद्दां तांकां बरयलेलें आसा की तसलो कोल थंयसर हँडल करचो न्हू बट हे एश्युरन्स आमचे सगळे कावन्सिलराक घेवन हांव फाल्यां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक मेळपाचो आसा आनी तेंचे कडसून आमकां एक खंय तरी एक कितें तरी तेजेर आमकां सोल्युशन मेळटलो हेजो आमकां विश्वास मीटिंग खंय जातली ती मीटिंग खंय जातली मीटिंग हांगा मंत्रालयान जातली मीटिंग आमचे CMच्या कॅबिनान जातली फाल्यां 4 पण ते कंपनीकूय आपयला ते कंपनीचे कोण कंपनीचे रिप्रेझेंटेटीव आसतले आमचे अडानीचे रिप्रेझेंटेटीव आसतले तांकां आमी थंयसर आपयले. शंकर बाब गेले इलेक्शनात जो मेन मुद्दो हद्दपार जावप म्हणून ते आयज तूं म्हाजो मॅनिफेस्टो काडून पळया सगळ्यांचो आमी म्हटलेले कितें जे कोल आसा ते आमी जे पोल्युशन जाता कोलाचे ते कंट्रोल करतले आनी तेज्या भितर आमी आयज सस्पेंड आसा आयज आमी लोकांचो जो विश्वास आसा तो आजून पर्यंत खंयच तोडूना 1% सुद्दां आमी कोल ते वाडोवपाक दिना आनी जे पोल्युशन जाता थंयसर ते आमी कंट्रोल करपाक लागून फाटल्या दिसांनी जो इश्यू जालो तेजेर स्वता हांवें आवाज उठयलेलो आसा हांव आमची लोकांक घेवन हांवें थंयसर आंदोलन केल्लेलें आसा आनी म्हाका दिसता हो इश्यू आमी सॉर्ट आउट पोल्युशन कशी कंट्रोल करतली कशें कंट्रोल पोल्युशन ऑलरेडी कंट्रोल जाल्लेलें आसा सांगलें